आता हे ऑफिस केल्या उपरांत आयज अशेय गजाली जातले की कोण तरी मनोजाक डोनेशन दिता, कोणे तरी मनोजान सेटिंगाक गेल्या असलेंय जातले. म्हणून आयज सगळ्यांक सांगपाक सोदताय, कळपाक जाय सगळ्यांक की आमचे जे ऑफिस आसा रेंटेड प्रिमायसीस आसा तेचे आमच्याच आरजीच्याच भुरग्यांक कोणे तरी आमकां रेंट स्पॉन्सर करता. म्हटलं आमचो जो स्टाफ आसा कोणे सांगला तेजे स्टाफाची सॅलरी दिता म्हणून हे फर्निचर दिसता ना जाल्यार पेंटिंग करताय. A to Z हांगा जी गजाल आसा ही सगळे आमच्या आरजीच्या जे रेव्होल्युशनरीज आसा फ्रॉम तिरीम कॉन्स्टिट्युएन्सी तेंच्यांनी ते स्पॉन्सर केल्ले आसा, तेंच्यांनी पार्टेक दिल्ले आसा आनी ह्या ऑफिसाक लागून रात दीस काम केल्ले आसा. हांव मागता तुमच्या कडेन कित्याक ते सदांच फ्रंटलायनान नासता, फुडें नासता, पूण फाटल्यान म्हाज्या वांगडा तेच आसता म्हणून हांव फुडें म्हाका वचपाक मेळटा. तांकां लागून मुद्दाम प्लीज ताळयो जावच्यो. आणि ह्या ऑफिसाचो खर्च पासून हांव तुमकां सांगपाक सोदता की आमची जी कमिटी आसा, आमच्या कमिटीन आमी डिसायड केला की आमच्या भितरूच आमी डोनेशन्स काडटले, मंथली कॉन्ट्रिब्युशन काडटले आनी आमच्या ऑफिसाचे कितें आमचे एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट आसतले, रेंट आसतले, बाकीचे कॉस्टिंग आसतले ते हेतूंतल्यानूच आमी अरेंज करतले. मुद्दाम सांगता कित्याक आयज ऑफिस ओपन केल्या उपरांत भरपूरशे मागीर हे येतले, मीम्स येतले, व्हिडिओज येतले की आमच्या कडेन खूब पयशे आसा, करोडांनी पयशे येयला म्हणून मनोजान ऑफिस ओपन केला, असले गजाली भरपूर जातले. पूण हांव आमच्या आरजीच्या भुरग्यांकूय सांगपाक सोदता की जशें जशें इलेक्शन येतले तशें डिफेमेशन चालू उरतलें, आमचेर अटॅक चालू उरतलो. आमचेर अटॅक जाता, आमकां डिफेमेशन करपाचो प्रयत्न येता, हेचो मिनींग इतलोच की ह्या सगळ्यांक आमचो भंय पडलेलो आसा.